मंगळारा कोरोनान 11 जणांक मरण आयलें. आतां मेरेन कोरोनान बळी गेल्ल्यांचो आंकडो 256 आसा, जाल्यार 457 नवे दुयेंती सांपडल्यात. कोरोनाचे नवे दुयेंती मेळपाचोय आंकडो राज्यांत वाडपाक लागला. ज्या 11 जणांक कोरोनान मरण आयलां तातूंतल्या 6 जणांक गोमेकोत, 3 जणांक मडगांवच्या ESI हॉस्पिटलांत, जाल्यार एकट्याक दक्षीण गोंय जिल्हो हॉस्पिटलांत मरण आयलां. जाल्यार एकट्याक मरण आयल्या उपरांत दक्षीण गोंय जिल्हो हॉस्पिटलांत हाडिल्लो. फोंडे, मडगांव, पर्वरे, दिवचल, सांखळे शारांनी दिसान दीस दुयेंतीचो आंकडो वाडत आसा. राज्यांतय केशी दिसान दीस सगळे कडेन वाडिल्ल्यो दिसता. RDXGOA ब्युरो रिपोर्ट.